वचन नव्या सल्ल्यांच्या रायाच्या पुस्तकान सलमोन राया विशीं आमकां वाचूंक मेळटा। वय इस्रायलांत रासोकी चलयल्ल्या दावीद राया उपरांत सलमोन राय जाता। सलमोन राय देव बिरांतीचो जावन आसून ताणें भेटयल्ल्यो होमबल्यो देवाक मांडवातात। सलमोनच्या भक्तीपणाक मेसवण सलमोनक एका राती सपनांत देव दिश्टी पडोवन सलमोनक विचारता, तुका कितें जाय तें माग। सलमोन देवाक जाप दिवन म्हणटा, हांव अजून भुरगो, हांवें कितें करूंक जाय तें हांव नेना। तुजे परचे मदें तुजो सेवक आसा। ही परसा इतली व्हड आसा की ती मेजूंक वा आटाकूंक तुज्यान जायना। तुजे परचे नितीन चलोवंक आनी बऱ्या वायटा मदलो फरक समजून घेवंक गरज आसलेली जनवाय ह्या तुज्या सेवकाक दी। नातर हे देवड परचेक सोलून व्हरूंक कोण जातात? देखून देवान ताका जाप दिली, तुवें तुजे बसत लाभ आव वा क्रिस्ताय वा तुजे दुस्मनाचो जीव मागोवंक जाय। अगार न्याय निर्णय खातीर गरज आसा ती जाणवाय मागली। इतलें तुवें मागलें देखून हांव तुवें मागलेलें तें दितालो। हांव तुका इतलें बुद्दोवंकाय आनी जाणवाय भरलेलें गाडयेंत दितालो। तुका समाजांत आजून कोणी आसतलो ना आनी तुजे उपरांत कोणी आसचो ना। ह्या भायर तुवें मागोवंक घातलेली हांव तुका दितालो। तूं म्हज्या वाटेन चलता जाल्यार म्हजे कायदे आनी आदेश पाळटा जाल्यार तुका इतली क्रिस्ताय आनी इतलें वैभव सांगताच हांव तुका दितलो। अशें देवालाचे जनवाय आनी बुदवंतकाय जोडिल्लो सलमोन राय ताच्या राज्यांत कशें न्याय निर्णय दिता हें तुमी मुखल्या दृश्यांत पळया। नामान जेरुसलेमाच्या महान राया। कितें खबर मंत्री? महान आनी बुदवंत राया शिबाच्या आस्थानांतावन आमकां सेवका मुखांतर वर्दी आयल्या। शिबाची महान राणी तिच्या परिवारासोवें आमच्या राज्याक भेट दिवंक आशे ताके। आमच्या देशांत जाल्ली प्रगती आयकून ती खुद्द रायाक भेटून अभिनंदन पाठोवंक तिच्या भेटेचो एक शेवट। तशेंच आमच्या मजबूत देव मंदिरा विशीं आयकून ताची सोबाय देखची तिची अनेक आशा। भोव बरें, जरूर ती येवं दी। आमच्या सेना अधिकारींक आनी हेर उन्नत अधिकारींक ही भेट यशस्वी करूंक उलो दी। ही रायाची आज्ञा, ते तांकां सांग। आमचे राज्य आनी ताची राजवटकाय आपल्या दोळ्यांनी देखून ती आनंद भरीत जावं। जायत राया, तुमचे इच्छे प्रकार तिची भेट बरी जावंक हांव हर प्रयत्न करतलो। नामान जेरुसलेमाच्या महान बुदवंत राया। कितें सेवका? दोगी स्त्रियो तुमकां मेळूंक आशेतात। एका जिवंत भुरग्या पासून ती भायर झगडटात। रायाक भेटून ही समस्या परिहार करीत म्हणलें विचार आयल्यान म्हूण दिसता। म्हज्या राज्यान लोकांनी झगडचें म्हाका बरें दिसना। जर तांकां समस्या आसात देवान म्हाका दिल्ल्या बुदवंतकायेच्या देण्या वरवीं ती हांव खंडीत जावन परिहार करतां। म्हजे पुर्जेन नितीन जियेचे म्हूण म्हजी आशा। पोस तांकां म्हजेशें आपोवन हाड। रायाची आज्ञा जावं। नामान राया। तुम्ही कित्याक हांगासर पावल्यात? नामान जेरुसलेमाच्या बुदवंत राया।
तुमचे बुधवंकाये विशांत चाराई बवरी कीर्त गाजात आसा आमकां तुमचे दये नीत मेळटली म्हणलें पातयोनो आमच्यो समस्ये हाडन तुमच्या पांयांतळी आयल्या आमी दोगांय हांव आनी ही स्त्री तुमची प्रसारायानो आमचे मोदे आज सकाळी तावन एक न्याय उपजला दया करून आमकां परिहार दिया रायनो तुमचो आमकां आबाल्यांक रक्षक जे कितें हांव वाचां ते देवाच्या अपरिमीत दयेन जे कितें देवान म्हाका दिला ते म्हजे खोरजे पसत लाभला देवाच्या कृपेन तुमचो समस्या परिहार करूंक तो आमकां वाट दाखयतलो सांगा स्त्रियानो कितें तुमचो न्याय रायानो तिच्या लागीं विचारी नाकात हांव सांगता आयका ही स्त्री पोटीमारच्यान बरी हेळ्ळ्या तिचे जिबेर सत म्हणलें ना तिची 7 कोल्याची जीब कशी हुळुळटा हांव आनी ही बायल मनीस एकाच घरान जियेता आदल्या म्हयन्याच्या 20व्या दिसा हांवें एका चेडक्या भुरग्याक जल्म दिलो उपरांतल्या मेजून 4 दिसांनी हिने एका चेडक्या भुरग्याक जल्म दिलो पूण कालचे राती हिचे बालशें अंतरलें राती भोवशा कूस परतितना बालशाचे गणने करनासतना भुरग्या वयर पडली जायजे आनी हाचो परिणाम जावन तिचे भुरगे मेले बरे स्त्रिये त्या अंतरलेल्या बालशाक घेवन तुमी कित्याक हांगा आयल्यात त्या भुरग्याचो अंत्यसंस्कार कित्याक करूंक ना रायानो ऐक्या ही स्त्री भोव हुशार आसा पळोवंक सादी दिसता तरी हां चुरूक आसा हिने तिच्या मेल्ल्या भुरग्यांक कितें केला जाणात हिने मेल्ल्या भुरग्यांक म्हजे कुशीन हाडन म्हज्या जिवंत सुंदर बालशाक तिचे कुशीन दवरून न्हिदल्या हांव फांत्यार भुरग्याक दूध दिता म्हणटना कितें पळोवचें म्हज्या बालशाचें आंग थंड जाला उजवाडा हांड पळयतना कितें देखचें बालशें अंतरला पूण सारकें पळयतना ते म्हजे बालशें न्ही ते स्त्रियेचे हिचेच रायानो जे आमी कितें येदोळ मुनासर आयकल्लें सर सत न्हय बागार फोटी मारून सांगली तांणी कितें तिणें केलां आनी तिचे वरवीं घडलां तें आमकां ती सांगताशें दिसता तुमच्या घरा भोंवती वा तुमच्या घरांत हेर कोणी जियेनात ना साहेबानो आमच्या घरा आमी दोगांनीच जियेवचे आमचें घर शाराच्या पंथाक आसा थंयसर हेर घरां नात बरें तर तुमच्या उतरांचेर आनी वर्देचेर हांव तुमकां न्याय दितां कोण सत सांगता आनी कोण फोट सांगता ते हांव निर्धार करतां तुका आनी कितें सांगूंक आसा तुमी तिचे लागीं कितें विचारतात रायानो म्हजें आयका ती सत सांगून नेणा पोटीमाच्यान तिका सारी सामान कोणी ना तिचे जिणयेंत ती एक फुटी म्हणी सत उलयला ते हांव आयकोन नेणा रायानो मुझे आयका तिचे लागीं आसचें तें जिवंत भुरगें मुजेंच त्या भुरग्याक हांवें जल्म दिला आनी तें मुजें रायानो काल राती अंतरलें भुरगें हें तें मुजें न्हय तें तिचें भुरगें न्ही जाय की तिणें आमकां वर्णन केल्ल्या बरी अंतरलें जायजे तिणें राती उठोन म्हज्या बालशाक सोरलां आनी अंतरल्या बालशाक म्हजे कुशीन दवरून कितेंच जावंक ना म्हणल्या बरी सकाळी पर्यंत न्हिदली आतां हांवें म्हज्या भुरग्याक हाडन तिचे म्हूण भासता हे म्हज्या देवा अशें फोटी मारूंक ही खंय शिकली म्हूण हिने सांगचे पुरा फोटी रायानो हांवें तिचे भुरगे सोरलां खंय हिची जीब कशी गुंता हे भुरगे म्हजे आनी बडी होगेस राव कळ्ळें मू भुरगे मुजे आतां मात्र तुवें आपात सिलाय मुजे भुरगे तुजे लागीं आसल्यार तें भुरगें तुजें जायना समजलें मू त्या म्हज्या बालशाक 9 म्हयने वावयला आनी जल्म दिला तें तुजें कशें जावचें हांव पळयतां तुमी अशेंच झगडल्यार आनी उलोवन पडल्यार आमी निर्धार कसो घेवचो तुमी जर जिवंत आसलें एक भुरगें तुमचें म्हूण झगडल्यार तातूंत म्हाका दुबाव दिसता
एक भुरगें दोगांय आवयचें जावंक खंडीत आसात दी. रायानो, हांव त्या भुरग्याची खरी आवय, तुम्ही तिचे आयकनाकात. रायानो, हांव त्या भुरग्याची खरी आवय, दया कर त्या भुरग्याक म्हाका दियात. तुम्ही झगडची गरज ना. त्या भुरग्याक आमी वांटे करया. तलवारीन 2 कुडके करया. एक कुडको तिका आनी एक कुडको तुका. शिपाय, वच, एक तलवार हाड आनी ह्या बालशाक 2 कुडके कर. तुम्ही उलोवन पडचे नाका, तर्क करचे नाका, लढाई करची नाका. दोगांयकी खुशी जावं दी. तुमचो न्याय तीच उरल्या. तेंच बरें, तुझे भुरगे म्हूण बासताय न्ही, 2 वांटे करून दीत. तुकाय मेळटा, म्हाकाय मेळटा. झगडे नाका, तर्की नाका. रायानो, दया कर मुझे ये कालते प्रार्थना मानून घेया. ते बाळशे मुझे, हांव ताची आवय. उपकार कर मुझे मागणे आयका. त्या बाळशाक हांवें जल्म दिवन येदोळ सांबाळला. उपकार कर त्या बाळशाक जिवीशी मारी नाकात. ताका 2 कुटके करचे नाका. ते तिचे लागीं आसल्यारय परवाना, पूण जिवीशी मारी नाकात. हांव सांगून खंय गेल्या, तिचे जिबेक हाडच ना. आतां पळय, तिचे लागीं आसल्यारय परवाना खंय. येदोळ म्हणसर आपूण ह्या भुरग्याचे आवय म्हूण पोटी मारून म्हाका इतलें कश्टिलें. सैतान खंयची. रायानो, दया कर बाळशाक वाचया. तिकाच जाल्यारय दिया. 2 कुटके मात्र करी नाकात. फाटी मुखार पळोवंक कांय ना. रायाची उतरां पळया. आमचो राय बुदवंत म्हूण सर्वांक कळीत आसा. ताणें सांगिल्ल्या परी जावंक जाय. भुरग्याक 2 कुटके करचे. म्हाकाय नाका, तुकाय नाका. लढाई नाका, रागी नाका. रायानो, दया करणीचे ऐका नाकात. बाळशाक बाधा करी नाकात. जिवीशी मारी नाकात. मंत्री, त्या जिवंत बाळाक हांगा हाड आनी ह्या स्त्रीक ते दी. ही स्त्री खरेंच ह्या बाळशाची नीज आवय. हिणे त्या भुरग्याक जल्म दिला ते हांव जाणा. कित्याक जल्म दिल्ले आवय आपल्या भुरग्याक जिवशी मारूंक सोडची ना. तिने कितें सांगला ते सुरूतावन सत. पूण त्या स्त्रीयेन फटी मारल्यात आनी तर्क केला. आतां त्या खोट्या टक्के स्त्रीयेक शिक्षा दिया. देवाच्या दयेनच हो न्याय वरच्या बुदवंतकायेन अखेर जालो. देवाक जावं महिमा आनी होगलाप. जावं जयकार सल्मोराया. तुझे परिणाम कोणी आमच्या
संसारा तुझे परिणा कोणी आमच्या गावात मुखार कोणी आमचो ना या संसारात नमन नमन तुका सन्मानया नमन नमन तुका बुद्धोत्रया सगळ्यांक जोडी तुझी मोठीती बोलो प्रजा तुझी महिमा होती जय तुका सन्मानया जय तुका जेरुसल्या जय तुका सन्मानया जय तुका जेरुसल्या जय तुका महान राया जय तुका बुद्धोत्रया जय तुका महान राया जय